भूमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 23 पास्का काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो शुक्रार. आयचो दीस वर्ल्ड बुक अँड कॉपीराईट डे म्हणून मिळाला. आज कुर्सची बागेबोन तेरेजा मेरी मानेट्टी एक कर्मिलेत्र सांतीन हिचो उडास आमी काडटा. ती मार्चच्या 2 तारखेर 1846 इसवेन जल्मून एप्रिलाच्या 23 तारखेर 1910 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी घेवया. जुआंवच्या वांजेलांतलें वाचप अध्याय 6 वळी 52 तावन 59 पर्यंत. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 52 तावन 59 पर्यंत. त्यावेळी जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, ताणें आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशापुताचें मांस खेल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सस्तनचो जीव आसा, आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवान. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता, हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. तो सर्गांतावन देंवल्लो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो. त्या उंड्या बरी न्हय, ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो. काफरनावाच्या सिनगोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगिल्लीं उतरां ही. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोवच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांती जेजू आपूण सर्गांतावन देंवल्लो उंडो म्हणल्या विशयाचेरच उलयता. खाण आनी पिवान हें जावन आसा बेजीक नीड्स म्हणटा हांव, मनशाची मुळावी गरज. खाण आनी पिवान ना तर मनशाक जीव ना. जें कितें आमी खाता तें सकत जाता वा रगत जाता. आनी रगतांत आमकां प्रोटीन, फायबर, कार्बोहायड्रेट, मिनरल्स अशें जायत्यो गरजो आमच्या कुडीक आसात. आनी ह्यो सगळ्यो पोशकांशां आमच्या कुडीक सकत दितात. केन्ना आमच्या कुडीक खाण मेळना वा पौश्टिकांशां मेळनात, कुडीक सकत ना. आनी एक उतरान म्हणचें तर कुडीक जीव ना. खाण जावन आसा मनशाक जीव दिता. देखून अन्नदान जीवदान म्हणटात.
एकल्याक खाण दिवचें म्हणल्यार ताचो जीव राखोवचो म्हणून अर्थ. कित्याक मनशाक खाण मेळना जाल्यार तो मरता. पूण आनी एक विपर्य हांगा आसा. खाण आमकां जीव दिता वय, पूण मरणांतावन सुटका दिना. हें आमी अर्थ करून हाडूंक जाय. कसलेंय खाण खा, बिर्याणी खा, कबाब खा, तंदुरी खा, फिश फ्राय खा, चिल्ली खा, पोर्क खा, कितेंय खा, कुडीक त्राण दिवंक बरो, पूण सस्ताचें जिवीत तें दिना. मरता आमी सगळे, आमी खावंक पुरो, पूण एक दीस आमी मरतले. देखून मनशाक जाय अन्यक खाण. हे कुडीचें खाण अन्यक खाण आसा, आत्मीक खाण. आनी तें खंय मेळटा? तें देवाचो पूत जावन आसा जेजू क्रिस्त थंय मेळटा. आनी तें कशें मेळटा? आनी हेंच सवाल आयच्या वांजेलांत जुदेवांनी विचारलें. हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? वाजबी सवाल म्हज्या लेकार. हांव तुमकां मांस दिता, हांव तुका रगत दिता म्हणटना कोणायकी एक डाऊट येता, आनी दिवचें कशें? जेजून कशें दिलें? पयल्या सुवातेर देवाचो पूत मनीस जालो, देवाचो सोबद मनीस जालो. देव एक स्पिरीट, आनी आपणाकच संपूर्ण ताणें दिवचे खातीर मनशा कुळाक सोबद दिसना, आयकता मात्र. आनी तो दिसच्या बरी जालो. कशें? मनीस जालो, तो मांस जालो, कूड जालो. आनी जोच्या पयल्या अध्यायांत, जोच्या वांजेलाच्या पयल्या अध्यायांत आमी हाका प्रोलोग म्हणटा, हांगा वाचचें हेंच जावन आसा. देव कशें मनीस जालो, देव कशें कूड जालो. आनी जीव म्हणलो एक थीम, एक विशय जो आमच्या वांजेलांत त्या दाळा वळून येता. देवाचो सोबद जीव जालो. जो आमच्या वांजेलांत अध्याय 10 वळ 10, हांव आयलां जीव दिवंक आनी यथेश्ट मापान दिवंक. हांव जावन आसा जीव, पुनर्जीवनपण. म्हज्या खरेच तुमचे थंय जीव आसचो ना. सर्गीतान देवान आयलो जिवंत उंडो. जीव म्हणलो शब्द थंय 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 आमकां आयकोंक मेळटा. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, स्वर्गांत हांव देवन आयिल्लो जिवंत उंडो जेजू जावन आसा. आनी हो जीव तो कसो आमकां दिता? जेजूस देवा बापाचो जीव, देवा बापाचो जीव ताचे थंय वळटा. आनी तो मनशा रुपार आमचे थंय आयलो. आनी निमाणे जेवणार सांकेतीक रितीन ताणें उंडो मोडटाना, दाकासोरो दिताना एक सांकेतीक रितीन आपणाकच ताणें दिलें. आनी वास्तवीक रितीन निमाणे शुक्रारा ताणें ताकाच मोडलो. ताजें रगत ताणें व्हरयलें क्रुसार. आनी आज युक्करिस्ताच्या सक्रमेंतांत जेजू जियेता. जेजू जियेता. बापाचो जीव पुताक आयलो आनी पूत त्या जिवांत तो जियेलो. आनी पूत आपणाकच खाली करून युक्करिस्तान दिता. आनी जो कोण युक्करिस्त घेता वा सेवता, ताचें खाण तो खाता, ताचें मांस तो खाता आनी ताचें रगत तो पियेता, ताचे थंय तस्सो जीव, त्रिंदादेचो जीव वळटा.
हांगा एक संगत भोव गरजेची. हांव सदांय युकरिस्त मिसाक येता देखून म्हजे थंय देवाचो जीव सदांय आसा म्हणून अर्थ न्ही. सोम्याक बावाडतान आमी केन्ना घेता तेन्ना तो जीव वाळटा. युकरिस्ती केन्ना आमी बावाडतान आमी घेता, कुंगार आमी सेवता बावाडतांत, मागण्यांत, आमच्या जिविताच्या कुडींत निर्मळपणांत, तेन्ना तो जीव आमचे थंय वळटा. कित्याक भावार्थ जावन आसा बिलिव्हिंग इज बिलॉंगिंग. कोणाक आमी पत्य येता ताका आमी समर्पण करता, ताचे बरी जाता. सोम्याक आमी युकरिस्तान सेवता जाल्यार आमी दिसान दीस ताचे वरी परिवर्तन जावंक प्रयत्न करीत जाय. ताची कूड आमी सेवता जाल्यार ताची कूड आमी जावन बदलत जाय. कित्याक आमी केल्लें खाण आमचे सकत जाता, आमीच जाता, आमचे रगत जाता. क्रिस्ताक आमी सेवला तर, क्रिस्ताची कूड आमी घेतल्या तर, ताचे रगत आमी पियेल्या तर आमी दिसान दीस ताचे बरी जातलो. आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्यांत साऊल आहलो पाऊल जावन परिवर्तन जाल्लें तें घडीत. आनी ह्या क्रेक वचून पाऊल म्हणालो, आतां हांव जियेना, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. आनी हें जावन आसा नीज एक रुपांतर युकरिस्तांत जावचें. जो कोण क्रिस्त थंय येता तो नवी सृश्टी जाता. देखून आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा तुमचे पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी वो उंडो न्ही आनी ते सगळे मेले, पूण वो उंडो जो कोण खाता तो सस्तांच जियेता. तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तें मानना, तें दैहिक काण तुमच्या कुडीचें, पूण हांवें दिवचें काण कुडीचें न्ही, आत्म्याचें. आनी हे जो कोण खाता ताका मरण ना, तो देवा बरी, देवा पुता बरी, त्रिंदते बरी, तो जीव ताचे थंय वळटलो. देवाक मरण ना, देव ससनाक जियेता. आनी थोय जो कोण पुताक घेता, सेवता, पुताचे रगत पियेता, तो जियेतलो. ताची कूड मरून येतली खंडीत, पूण तो देवा बरी, देवा थंय त्रिंदते ती, आनी त्या जिवांत ससनाक एकवटून जियेतलो. आनी हें जावन आसा नीज युकरिस्ताची भितरलो तो अर्थ. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, एक घडी आमी आमचे दोळे आमी दंपया. मंगळा बापा, तुवें आमकां विशेष रितीन एक व्हडलो संस्कार ह्या संवसारांत गण दिलाय, आनी तो जावन आसा युकरिस्त. ह्या संस्कारा खातीर तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी सेवता, आनी तुका आमी सेवताना दिसान दीस तुज्या बरी जावंक आमकां कृपा दी. ह्या दिसांनी जायत्या जाणांक युकरिस्त मेळत ना, कारण हाका कोरोनातली पिडा आमच्या देशांत आनी संवसारभर. ह्या वेळार आमी तुका बावाडतांत आमच्या काळजांत स्विकार करन, मागण्यांत तुका अनुभव करन, आमच्या बावाडतांत तुका आमकांच तुका समर्पण करूंक जाय जाली कृपा फाव कर. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें कीर्तन आमी मागया. पवित्र पुस्तकांत कीर्तनांचें पुस्तक आसा, थंयसर 150 कीर्तनां आसात. आनी ह्या सर्व कीर्तना पैकी मोठवें कीर्तन म्हळ्यार आयचें कीर्तन 117.
आणि ह्या किर्तनांत देवाचे 2 लक्षणां आमकां पळोवंक मेळटात. एक स्टेडफास्ट कायंडनेस म्हळ्यार देवाची दया. दुसऱ्यान एन्ड्युरिंग फिडेलिटी, ताचें विश्वासीपण. ह्यो 2 लक्षणां वा देवाचे गुण ह्या किर्तनांत किर्तनकारान वर्णिल्ले आसात. तें किर्तन आमी मागतना हे विशयी आमच्या मोतीन दवरचे. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. तुमी सर जनांगानो सर्वेस्पराक वाकाना. तुमी सर परजानो ताका नावाडा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. अपरमीत ताचो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विश्वासीपण ससनाक बाळटा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोरोना पिडेंतले रक्षक दैवीक उतराचे मागणे. मोगाळ सर्गींच्या बापा, तूं आमचो रचणार आनी सांबाळणार. तुज्या पांयांतळी आमी धांवून येता. कोरोना पिडा संवसाराक ग्रासितना आमकां तुजे विणे कोणूच आदार ना. एझेकियेल प्रवाद्याच्या ग्रंथांत सांगलेले भाशेन मोरण आमच्या जनेलांतल्यान वयर चडोन आयलां आनी आमच्या रावळेरांनी तें भितर सरलां. रस्त्या वयल्या भुरग्यांचो आनी चौकांतल्या तरणाट्यांचो तें संहार करता. शेतांतल्या शेणा भाशेन, लुंच्या पाटल्यान आसलेल्या पेंड्यां भाशेन मनशांची मोडीं पडोन आसात आनी तीं एकठांय करूंक कोणूच ना. पूण सोम्या, तुजेर विश्वास दवरलेलो केदींच निराशी जावचो ना. कित्याक किर्तनकार म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो. ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताजें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उक्तेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतेले मारीचे पिडेक, दोनपारचे नास करतेल्या खरगाक तूं भिवचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरोन पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो आसरो. परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या थांबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातरान तुजो पांय आदळ ना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. ह्याच भरवशान आनी भावार्थान आमी तुजे लागीं खालतेपणी कोरोनांतल्या कर्गांतले आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक निवार म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. दैवीक काकुळतेचो तेर्स. भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. आमेन. सतमंता देवाक, सर पोदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक
ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सरपोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर.
जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण.
आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. दैविक काकुळत जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतेन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळतेचो देव. देखून तुजे काकुळतेचेर हांव बरवसतां, कित्याक तुजे काकुळतेचेर पातिल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकुळतेच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवंत करयेत, आनी तुज्या काकुळतीवंत काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकुळतीवंत काळजान केदींच काकुळत इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळत, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तुंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तुंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तुंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कत कांय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तुंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू, ससनाच्या देवा, तुज्या अगणित कुटपे देण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळतीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकल्याचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मिकवाल्या देवा, तुजे काकुळतीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकुळतीतावन आरंभ जातात आनी तुजे काकुळतींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणो,
जे कोण आज जन्मदिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर हिलरी बी रोड्रिगस कर्मिलीत, ब्रदर रिचर्ड फ्रांसिस कर्मिलीत, जोसेफ डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई, रीगन जोस डिसोजा मडिकेरी टाउन, एरन आर्थर मिनीजस मुंबई आता ओमान टाउन, ग्लेन कुटिना नीरमार्गा आता मंगळूर टाउन, शर्लिन वेस्ली कोटियान पुणे टाउन. तशेंच हेलेन फर्नांडीस बेंगळूर आनी तेल्मा डिसोजा मुंबई ही दोगांय जिविताची 50 वर्सां संभ्रमतात, गोल्डन ज्युबिली ऑफ लायफ. सो तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी सगळां मागता. तशेंच जेराल्ड आनी मोनिका लोबो मुडबेळ्ळे आता दुबय जावन लग्न जिविताची 15 वर्सां आज संपयतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत आनी कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन अँटनी अल्फोन्सो कार मुंबय जावन हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा.